sopa, tu mong sopa, điều hoàng sopa, tu mô chi bùi, Jesus hoàng sopa, oni orie, Jesus song ki, ami sop nei he, de pau tong rai ko tau ten na, ami he, Jesus song ki he. Để vào tổ rai có tao tên na Amie Jesus sogi Điều hoàng sopa Tu mo sopa Điều hoàng sopa Tu mo chi bồi Jesus hoàng sopa Ani amie Jesus sogi Ami sogi आयज करीत भाशेन मागूंक लागला रोजिटा काल रेगो कुवेटान आयज तेचो जल्माचो दीस आनी करीत भाशेन मान्याबोंत आग्नेला वरवीं तिका जायती देणी मेळ्ळ्यांत दिन वासूंक आनी तेच बराबर जिवितांत आनिकूय जायतो आशिर्वाद घेवंक मागतात. तशेंच रोजेटा रामापुरतान आपल्याची धूव लेरिसाची युखेंत पिडेंत आसा तिचेय पासत मागूंक लागला. तेच बराबर आमी मागुया आमचे कांय पाद्री हांगासर पिडेंत आसात तांकांय पाद्राक वरवीं बेगीनूच पेकोवणी फावो जाल्यार पुरो म्हूण मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमियाचे येशू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमची सोबे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, देवान आपणाची ओळख दिवंक करीत आपणाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलो आनी हेच पुतान बापाची ओळख आमकां दिल्या आनी आयज करीत भाशेन शुभ वर्तमानांत आमकां उडास करता. आमी आपणाक कोण सो दवरतात तर आयज हे मिसांत बांटो घेतना जे आमकां उपकार मेळ्ळ्यात त्या उपकारां खातीर देवाक दिनवासून तेच बराबर आमच्यो सोबार गरजो आसात पाद्रांगला वरवीं देवाक त्यो आमी उबारतना आमच्या खाशा जिवितांत आमी जेसूक अणभवूंक आनी आमच्या जिवितांतल्यान अणभवून हेच जेसूक आमी खरी साक्षी दिवंक म्हूण मागुया. आनी आमी सांत वांटो घेतना आमच्यो अस्कोतायो आमची पातखां आमी ओळखून घेवन आमकांच आमी तयार करुया बाबार्थान आनी मोगान आमी सांत वांटो घेवंक. दूख धरून आमी सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदुदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडार उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. हे पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मरेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमचे सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदुदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Krista kaglutku, Krista kaglutku, Sonia kaglutku, Sonia kaglutku. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुझ्या चाकरांक पाव, तुका उलो मारतल्यांक सदांच दुलोबायेन वागोय. तुवें आमकां रुचलय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूंच दिताय तें तूंच सांबाळ.
उपकार आमकां कर म्हूण आमी मागता. आमचे सुमिया तुज्या पुताचे जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्या सवे एकवटान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. लोगोंटीच्या पुस्तका वेले वाचप. इस्रायलाच्या पुताधुवांचो सगलो जमो पयल्या म्हयन्यांत सिनाच्या अरण्यात पावलो. लोकान कादेशांत बिराड केले. थंय मिरियम मेली आनी थंयच तिका पुरली. पोरचेक पिवंक उदक नासले आनी सगळी मोइजेसाचेर आनी आरोनाचेर कोलपली. पोरचेन मोइजेसाचेर निशेध मारून म्हणलें, सोरेस्पोरा मुखार आमची भाव भयण मेली तशीच आमी मेल्ल्या जाल्यार ओदीक बरें आसलें. सोरेस्पोराचे पोरचेक ह्या अरण्यात तुवें कित्याक म्हूण हाडली? आमी आनी आमचे हिंड हांगा मरूंक वचूंक? इजिप्तांतली तुवें आमकां कित्याक म्हूण भायर काडली? ह्या पाड जाग्यार हाडूंक? ही जमीन कसलेच दाणो वोंपूक उपकारो ना. हांगा आंजिरां जायनात, दाको पिकोनात आनी दाडमाय मेळोनात. ह्या भायर पिवंक म्हणल्यार इतलें उदक पर्यान ना. पोरचेक सोडून मोइजेस आनी आरोन जमातीच्या तोंबूत गेले. ते जमनीर साश्टांगी पडले आनी सोरेस्पोराचे वैभव तांकां दिश्टी पडले. सोरेस्पोरान मोइजेसा कडेन उलोवन सांगलें, दांडो घे आनी तूं आनी तुजो भाव सगळे पोरचेक एकठांय करात. तांच्या दोळ्या मुखार ह्या खोडपाक आज्ञा घाल आनी खोडप तुका उदक दितलें. तूं ह्या खोडपांतले तांकां उदक व्हांवशें करतलोय आनी पोरचेक आनी तांच्या हिंडांक पिवंक दितलोय. सोरेस्पोरान सांगलोले पोरमोनेन मोइजेसान ताचे उजीर दांडो घेतलो. उपरांत मोइजेसान आनी आरोनान पोरचेक खोडपा मुखार आपोवन म्हणलें, फितूर मनशांनो आयकात. ह्या खोडपांतले तुमकां उदक भायर सरोशें करूं? आनी मोइजेसान आपलो हात उबारलो आनी 2 फावटी तो दांडो खोडपाचेर मारलो. तेन्ना घसघशीत उदक व्हांवलें आनी पोरजां पियेलीं आनी हिंडाकूय पिवंक मेळ्ळें. तेन्ना सोरेस्पोरान मोइजेसाक आनी आरोनाक म्हणलें, इस्रायलाच्या पुताधुवा मुखार म्हजी पवित्रताय परजडावंक म्हाका पदवी आसा म्हूण तुमी म्हजेर विस्वास दवरलो ना देखून तांकां हांव दिवंक वेता त्या देसांत तुमी पोरचेक भितर काडचे नात. ही मेरीबाची मुनगे फितुरेची उदकां हांगा इस्रायलाच्या पुताधुवांनी सोरेस्पोरा कडेन झगडे मांडले आनी तांणी आपली पवित्रताय परगट केली. देवाचे उतर हे देवाचे उपकार. आमचो जबाब, ताचो ताळो आयच्या दिसा चितान आयकात काळजान दवरात. ताचो ताळो आयच्या दिसा चितान आयकात काळजांत दवरात. सोरेस्पोरा मुखार येयात, ताका दिनवासुया. तो थीर खोडप आमचो तारो, ताका वाखाणुया. जबाब, ताचो ताळो आयच्या दिसा चितान आयकात काळजांत दवरात. सोरपोट पडुया ताचे मुखार,
आमचो एकलोच देव तो. आमी सगळीं ताची पोरजां चोरवाक वेल्यो शेड्यो. जबाब. ताचो ताळो आयच्या दिसा चितान आयकात, काळजान दवरात. ताचो ताळो आयच्या दिसा आमच्या कानार पडटा, चितान आयकूंक, काळजान दवरूंक सगळीं आयती रावुया. जबाब. ताचो ताळो आयच्या दिसा चितान आयकात, काळजान दवरात. मेरीबाग आनी अरोन्यांत मासा केले तशें तुमची काळजां फातरा वरी दारून करूं नाकात. जबाब. ताचो ताळो आयच्या दिसा चितान आयकात, काळजान दवरात. तुमच्या पुर्वजांनी तेन्ना म्हज्यो कोन्यो देखल्यो, तरी गोरवी मनान सगळीं म्हजेर कोलपून गेली. जबाब. ताचो ताळो आयच्या दिसा चितान आयकात, काळजान दवरात. उद्गार. Zójszol bezporok, zójszol. Zójszol bezporok, zójszol. Zójszol bezporok, zójszol bezporok. Zójszol bezporok, zójszol. Jézus duży baj, roztoda. Duża papasin, am gavor. Jézus ponosi, von bonto. Dużo tradam ka, život gor. Zójszol bezporok, zójszol. Zójszol bezporok, zójszol. Zójszol bezporok, zójszol bezporok. Zójszol bezporok, zójszol. सर्वेस्पोर तुमची सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातया प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. फिलिपाच्या शेजाऱ्याच्या प्रांतांत येतूच जेजून आपल्या शिसां कडेन विचारले, मनशाच्या पुताक लोक कोण सो दवरतात? आनी तांणी जबाब दिलो, कांय जाण स्नान दातार जुवांव, कोण कोण एलिजा, दुसरी जेरेमियास व प्रवेदांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारलें, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमोन पेद्रून असो उलयलो, तूं क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजू म्हणलें, शिमांव, जोनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोगता मासान न्हय, पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगता, तूं कोडप आनी ह्या कोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो आनी हेमकोडाच्या दारमोट्या तिचेर जोयत व्हरचेनात. हांव तुका सर्गीच्या राजेच्यो चावयो दितलो. तूं संवसारांत बांदशी तितलें स्वर्गार बांदलोलें जातलें आनी तूं संवसारांत सोडशी तितलें स्वर्गार सोडलोलें जातलें. मागीर ताणें आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकूच सांगिनाका जावंक शिसांक कोर आज्ञा दिली. तेन्ना तावन जेजू आपल्या शिसांक अशें स्पोश्ट सांगूंक लागलो की आपूण जेरुसलेमाक वेतलो, जाणट्यांच्या, परम याज्ञिकाच्या आनी शास्त्रांच्या हातांतलें जायतें सोंसतलो. मागीर आपणाक ते जिवेशी मारतले आनी तिसऱ्या दिसा आपणाक देव पुनर्जिवंत करतलो. तेन्ना ताका कुशीन भरून पेद्रू असो आपलो निशेध मारूंक लागलो, केन्नाच ना सायबा, हें तुका केन्नाच घडचें नाय. पूण ताणें बोळून पेद्रूक सांगलें, चल सयताना, पाटी सरून वच, म्हजे वाटेर आडकोडीचो फातर तूं, कित्याक तुजी येवजणां देवाची न्हय पूण मनशाची. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें
वकाणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, आयचो शुभ वर्तमान खेरीत भाशेन आमकां एक उगडास. आमच्या भावार्थाचो आयज जेजू शिसांक विचार करता. लोक म्हाका कोण कोणसो दवरता. आनी तेन्ना ते आदले एका प्रभेदाचें नांवां सांगतात. एलिजा, जेरमायास आनी प्रभेदांतलो एकलो. पयलो प्रोस्त तांकां लोक म्हाका कोणसो दवरता. दुसरो प्रोस्त तांकां आतां तुमी म्हाका कोणसो दवरतात. आनी पेद्रू रोखडोच जबाब दिता, तूं क्रिस्त, जिवे देवाचो पूत. एके भाशेन तूंच तो येवचो आसलो तो सोडवणार. आनी उपरांत जेजू ताका कितें म्हणटा तें आमी आयकलां. हें तूं तुजेच वस्तुगी सांगिनाय. मासा रोगतान मनीस कसो न्हय, पूण तुका पवित्र आत्म्यान हें सुचयलां. तेवा बापान तुका हें देणें फाबो केलां. आनी हेच बाबार्थान जें कितें तूं उद्गारलाय तें बापाचें. आनी उपरांत जेजू ताका म्हणटा, तूं आतां घडप. हो जो तुवें जबाब दिलाय, होच जबाब तुवें शेकी हे जबाबा खातीर रोग साक्षी देखून मरोंक पडटलोय. प्रितीच्या बाबा भयणीनो, ही जावन आसा एके भाशेन सुरवात पवित्र सभेची. तूं कळप आनी हे कळपाचेर हांव म्हजी पवित्र सभा बांदतलो. पयलो प्रश्न जेजूचो आसलो तांकां, लोक कोण म्हाका दवरता. आनी उपरांत तूं म्हाका कोण दवरता. आनी ताणें जबाब दिलो पवित्र आत्म्याच्या सुचोवणेन आनी भावार्थाच्या देण्यान. तर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, हेंच देणें आमकांय फाबो जाला. हें उत्तमीक देणें पवित्र स्नाना वरवीं भावार्थाचें देणें आमकां फाबो जालां. आनी हेच भावार्थान हे पवित्र सभेची आमी भागेली जाल्या. जें पेद्रूक कळप म्हूण सांगलेलें आनी ह्या कळपाचेर हांव म्हजी पवित्र सभा बांदतलो, हीच पवित्र सभा त्या मेरेंतान चालू जायत आसा. आनी संवसार सोरोपर्यान हे कळपाचेर बांदलेली पवित्र सभा सोरोना. त्रास येवं, कोश्ट येवं, दुमाळो येवं, रोग साक्षी देखून मरण येवं, पूण ही कळपाचेर बांदलेली पवित्र सभा केन्ना चालची ना. तर प्रितीच्या बाबा भयणीनो, अब्रामांक भावार्थाचें करप पोरणे करारांत म्हणटाले. नवे करारांत पेद्रू जालो भावार्थाचें कळप. आनी पेद्रू उपरांत पवित्र सभेंत आमी दर एकली जावंक जाय एक कळप कशें आमच्या भावार्थान. जाल्यार आयज होच जबाब जो जेजून पेद्रूक विचारला, तो आयज आमकांय दर एकल्याक विचारता, तूं म्हाका कोणसो दवरताय. आमचो जबाब कितें जावन आसा. आमी घोडे जायते फावट जेजूक देवाचो पूत म्हूण इतलेंच दवरना, पूण होच देवाचो पूत आमच्या जिवितांत मिसोड जाला. मनशा स्वयं आपणायला, आमचे बराबर जियेला. आनी शिष्यांक ताणें एक आज्ञा कशी दिल्ली, संवसार सोरोपर्यान हांव तुमचे सांगाता आसा. हेच परम संस्कारांतल्यान, देवाच्या उतरांतल्यान होच जेजू आमचे बराबर आसा. आयज म्हजो जबाब कितें. जेजूक हांवें कोणसो दवरला. आनी जेजू आयज पर्यान, ए वेळार पर्यान, ए घडयेर पर्यान म्हाका कोणसो दवरला. एक क्रिस्ती जो हेच कळपाचेर म्हजो भावार्थ त्रासांतल्यान, कोश्टांतल्यान, पिडेंतल्यान हांव हो भावार्थ जियेला. हो आडकोडी येता तेन्ना
हांव हेच बाबार्थाचेर आड गेलां. पाद्राग्नेल हेच पवित्र सभेचो भागेली कसो पवित्र स्नाना वरवीं वाडत चडत रावलो. होच बाबार्थ आपणाच्या जिवितांत ताणें कळयलो आनी मोरोसोर हें कळप कशें होच बाबार्थ दुसऱ्यांक दिवंक भाबुरलो. तर आयज कितें भाशेन आमी मागुया. हे पवित्र सभेचे भागेली कशें हे मारेकार पिडेचे काळांत देखून आमचो बाबार्थ जेजूचेर तिरावंक आनी हो जबाब आमचो करून दर घडये आमी तो ओदीक आनी ओदीक खोलायेन बाबार्थान आमी तो जिवंक हीच कृपा मिसांतल्यान आमी मागुया. Shavuot, Lolabukar, Babaikos, Udodovo, Jesu Mirmo, Burgoton So. O Diabedor, Leta Korio, Doshi Jesu, Sobe Sobe, Kirkulpa, Kibur, Kiduji. Go Korio ame, onde kaçır deme ame, Jesu çe sade ame. Korio ame, onde kaçır deme ame, Jesu çe sade ame. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पददार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बळये वरवीं आमचीच तुका सदां ओंपलेलें बलिदान जावं निर्मी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पददार आनी सासणाच्या देवा सोर काणी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण संभरमता. जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जीवन पोंड परगोडटा. तीर बरभाशान ताचे मोहिमेवो तेण्याक कोतरेकता. देखून आतां देवदूतान भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा को रस्त पवित्र
तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस मरण सुसंगेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची तेच परीचे पणसातूच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिन भासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काळज नवी आनी सस्नीक कराराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्थाचो गूट परगोटुया सोम्या जेजू आमी हो उंडो खाता आनी हे काळसीतलें पियेता तितलेय पावटी तूं वैभवान येवसर आमी तुजें मरण परगोट्टा बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोगतीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडणीची काळज तुका समर्पिता तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची रगत कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बाबा फिलीप नॅरी आमच्या गवळी बाबा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरमासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूद कर तांकां तुजे स्टागोतींत मेलेल्या समेस्तांक तुजें पडजोडेत मुखार मोड पडोवन फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मारी देवाची माये संगाती बागयोंत सुसेत तिचो निश्कलंकपती बागयोंत धर्म दुदा आनी सोर काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन जेजूनूच आमकां शिकयलां आपणाच्या बापाक मोगान बाप म्हूण उलो मारूं हेंच मागणें बाबार्थान करतना जेजूक आमच्या जिविताचो माज आनी केंद्र करून आमी जीवक म्हूण मागुया आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरमाशान उतरेकता तर आमकां तुजें उदार काकुतीन सोर पातकांटी सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनांक सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूतांक म्हणली तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेचे भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कशी परमत तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकपटान सांबाळ सोची येता राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सुमया जेजू क्रिस्ताची शांती आनी मोग तुमचे सगळे आसूं तुमची सगळे आसूं तेच मोगान एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवं
देवाचे शेळये संवसाराचेर पाप काटोले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचेर पाप काटोले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचेर पाप काटोले आमकां शांती दी. होच तो मोगाळ जेजू आयज आमकां दर एकल्याक विचारता, तुमी म्हाका कोणसो दवरतात? हे परम संस्कारांत कितें पूण तुमी म्हाका शेवतात? होच जेजू आमचो बाबाड ती रावन आमच्या जिवितांतल्यान आमी जबाब दिवंक आमकां घोटाय आनी बोळ. हे जेवणाका पयल्यांत ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्याच एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले पोरी हांव तुका वेंग मारतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोडशिल्लो कोड सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बाबा, ह्या सुर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गोठायेन भरल्याय. सुर्गीचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागतां त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. उपकार मेळ्ळ्या ताची कळोवणी एंथनी रॉड्रिगस दुबायतान कोळीत करूंक लायता. हांव गेल्ल्या म्हयन्यांत एकदम बरो नासलो आनी हुस्को जायत वेतालो. तशेंच म्हजी पोतीन आस्कार सुस्कार सरूंक तिका प्रॉब्लेम जावंक लागलें. आनी ह्या आमच्या आकांताच्या वेळार हांवें भावार्थान मानिया बोंत आग्नेलाक फुडें घालून नोबेन सुरू केलें. आमी दोगांय बरीं जालीं. आमची रायिल्ली अस्कोताय आनी पिडा नपयत जाली. तशेंच म्हजो भाव आनी ताची फामील दुबाय आयिल्ली तेन्ना कोवीड जावन जायतो तेंप उरली. असल्याय वेळार हांवें बाबडतान मानिया बोंत आग्नेची मजत मागून ताकाच फुडें घालून मागलें. ती बरी जावन आतां परतून गोंया पावल्यांत. हांव देवाक ह्या उपकारा खातीर दिनवासतां आनी बेगीनूच देवान मानिया बोंत आग्नेलाक सांताचो मान फावो करूं म्हूण मागतां. ह्या आमच्या बाबा बाराबर दिनवासतना दुसरीं जायतीं आमची भाव भयणी जांकां उपकार मेळ्ळ्यात तुमचे बराबर आमी देवाक दिनवासतां आनी वाखाणटां. हेच मनान दिनवासणेच्या आनी आमच्या ओत्रेक आनी आवड्या मनान धरून नोबेनाच्या मागण्यांत आतां वांटो घेवया. उपकार मेळूंक मागणें. सोर बदुदार देवा, आमच्या सर्गीचे बाबा, आमचे सोडून खातीर तुजी मांदावळ दिनवाशी मनान आमी वळखता आनी हेच खातीर तुज्या वेंचून काडिल्ल्या सेवकां उदेशी ओचुऱ्या लेगून करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशें परून चलूंक जाय दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मानिया बोंत आग्नेल एक नमणो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिनवासता. आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानिया बोंत आग्नेलाच्या भाग्यवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्यार पुरो म्हूण काळजांतान आमी मागता. तशेंच आतां मानिया बोंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनंतबरी जिवितांत भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक हो उपकार. जें कितें आमी बाबार्थान पात्रांगणा वरवीं मागूंक सोदता बरभाशा ती रोखण बाबार्थान ओगेपणान मागुया.
एक कुणा कशी फावो कर म्हूण आमी विनयता. सांताचो मान मेळूंक मागणें. ओ गुणीत काकुदीच्या देवा, सरपट पडून तुज्या पांयां सुरशी आमी मागता व्हडा विस्वासान. तुजी कशी आनी आमच्या बरेपणाक उपकारता जाल्यार मानया भोंवत आग्नलाक सांताचो मान फावो कर. आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगोट परगट उदेशी हे आमी मागता आमचे सुमया जेसू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. आमेन. पिडेवंतांचेर केरीत आशिर्वाद. सर्वेस्पर आमच्या दोयाळ आनी काकुत्सार बाबा, आमची अस्कुताय सोसूंक आनी आमची दुखी भोगूंक तुवें तुज्या एकल्याच मोगाच्या पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय. तुजे लागीं आमी कालतेपणी मागता हे आमचे पिडेबोंत बाबा भयणीचेर बोलेपणान तुजो केरीत आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची गोठाय, ओतम्याचें तीरपण, दुखी कोतींनी सोंसणीकाय, भलायकेची पुर्णताय दी. तांच्या जिवितांत तुजी शांती, खरो मोग आनी बोलेपण भरपूर आसूं. तांच्या कश्टां दुखांत ती तुजेरूच भावाड दवरूं आनी तुका ती अनुभवूं. हे परी बाबा भयणीच्या एकवटांत सदांकाल मोगान जिवन संतोशान तुका वाखाणूं. तूं जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुमया जेसू क्रिस्ताची शांती, मोग आनी पेकोवणी तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सोर पददार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद, बाबार्थाचें खडप कशें जेजूक तुमच्या जिविताचो माज आनी केंद्र करूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Solkar tam tu sunada, ekoyam she bakice, otsa morla chenene, patrak de laci baide, halom takabak merde, patrak de laci baide, halom takabak merde. Pat agnella hapchu ishta